हालींच तुमकां खबर आसा आमी सांगलेले की बालवाडी गुरवार बायलांक जावं भुरग्यांक जी पॅकेटां दितात ती पॅकेटां ना भुरगीं खायना ना ती गुरवार बायल खायना, ती पॅकेटां कचऱ्यान पडटात म्हणून। आनी तो कोण तरी उस्मानी म्हणून कोण आसा हुबळीचो, तो ते प्रॉडक्ट हांगासर हाडून दिता बालवाडीक। आनी तो खरें म्हणजे जाणेली तांदळाचो बिझनेस करता, तांदूळ विकपाचे। म्हणजे त्या पॅकेटान बालवाडीक जे दिता ते पॅकेटान अशें तो कितें कितें घालता जेणे करून तेजी चवकशी जावपाक जाय अशें आमकां दिसलें। म्हणून आमी डायरेक्टर ऑफ हेका फूड एंड ड्रग्साक आमी लेटर केला आनी लेटर करून आमी सांगला की आमकां हे तांकां पळोवपाक जाय आनी पळोवन हे दाखोवपाक जाय की तेतून कितें आसा। आमी ऑलरेडी एक पॅकेट काडून तांकां दिला, ऑलरेडी आमी एक पॅकेट तांकां दिला आनी तांकां सांगला की हे आमी तुमी आसा पळय ते तुमी करून घेवपाचें म्हणून। कित्याक भुरगीं तेतून खायना, गुरवार बायलां आसा ती खाता जाल्यार ते भुरग्यांक पयलींच तुमी म्हणजे तो कोण फुटच्या पयलीं तुमी काबार करूंक सोदता काय कितें अशें तें आमकां दिसून येयलें। म्हणून आमी डायरेक्टर ऑफ फूड एंड ड्रग्साक आमी कंप्लेन केली। तेतूनच कंप्लेन आमी हेल्थ मिनिस्टराक दिल्या आनी डायरेक्टर ऑफ वुमन एंड चायल्ड, कित्याक तेंच्या वरवींच ही बालवाडी चलता न्ही, ताका लागून आमी ते कळयल्लें आसा आनी दाखयला की त्या लेटरान ते पॅकेट आमी फक्त डायरेक्टराक दिला फूड एंड ड्रग्साक, बाकीच्यांक आमी पॅकेट दिवंक ना। तेंच्यांनी सांगला आमी ती पॅकेटाची आमी चवकशी करता, ते पळयता आमी तेच्या भितर कितें आसा तें। तेतून एक तो फुतारचो म्हणून कोण एकटो आसलो ताणें आमकां सांगलें की डायरेक्टर आमकां मेळूं ना, तेजो सेकंड ज्युनियर आसलो ताणें सांगलें आमकां की तेतून साखर चड आहा। साखर चड आसप सुद्दां डायबिटी आमी जल्माकूच भुरग्यांक हे आमी रोग दिवपाक सोदता काय कितें असो आमकां भिरांता। आनी भुरगीं बालवाडीन मुद्दम वता, बालवाडीन खायना, मागीर घरा कडेन दिले तरी ते खायना, पण कचऱ्याच्या डब्यान भरपूर आसता, हे आमी तांकां दाखोवन दिलें। हे कोणाक फायदो दिसता तुमकां? पळय हेतून कितें आसा न्ही, जो प्रोडक्ट करता हो प्रोडक्ट करता पळय करपी जो कोण आसा तो खंय तरी मिनिस्टरांक धरून सगळें नाटक करता काय कितें, हुबळी करता तो। सरकारान खरें म्हणजे जाल्यार हांगासरल्या गोंयच्या बायलांक दादल्यांक तो दिवन सगळें हाडून मिक्स करून म्हणजे रवो म्हण नाका, नाचणे म्हण नाका, तीळ म्हण नाका, हे सगळें मिक्स करून दिवपाक जाता। पण सरकार तशें करिनासतना कोणाकडसून तरी तो प्रोडक्ट घेता आनी हेतून भुरग्यांक त्रास आसा। पयलीं पळयत जाल्यार बालवाडीन पयलीं अशें मेळटाले गोड कडधान्य मेळटाले, आजकाल ते बंद केला आनी हे पॅकेटां विकपाक तेच सांगता न्हू, हेच्या भितर कितें आसा, कचरो आसा, माती कितें आहा म्हणून खायना कळना। जेन्ना कोणूच खायना तरी सुद्धा जबरदस्ती दिता आनी सांगतात की तुमचें नांव आमी काडटले म्हणून बालवाडींतले बी, ही जबरदस्ती करता, ही दादागिरी करता, हे कितें चल्लां? तुम्ही एक पॅकेटूच दिला काय म्हणल्यार पळय अशें न्ही, प्रॉडक्ट तो 7 भशेचो आसा, 7 भशेचो प्रॉडक्ट आहा तो, पण आमी एक तांकां दिला, आमकां तो मेळ्ळा कचऱ्यांचून, सगळें उखलून कचऱ्यांचून हाडपाक जायना म्हणून आमी एक पॅकेट तांकां दिला आनी एक बायलेन उडयतना आमी पळयलें म्हणून तिका आमी हे फुडें घेतले। अशें पळयचे तुमी कासावले पळयले कचऱ्याचे डस्टबीन, ते बाटल्यो ते पावडर पळय आसा आमी दाखयले लास्ट टायमार, त्यो पावडर बिवडर खुबशे लोक खायना उक्ते सुद्दां कळिल्ले नासता, ते तशेचे तशे लोक उडयता। म्हणजे स्टार्टींग कोणे तरी चाकून पळयला बरें लागना कचरो आसा न्ही हांगासर। मागीर पॅकेटाचेर न्यूट्रिशन फॅक्ट म्हणून बरयल्लें आसता, सो ताचेर तुमी जे सॅम्पल दिला ताचेर कितली शुगर म्हणून मेन्शन केल्लें आसा? शुगर चडान चड तितून, तो म्हाका डायरेक्टर तो ज्युनियर म्हाका तेच सांगता की हितून चड साखर आहा। आमी साखर तुमी भुरग्यांक चड घालप म्हणजे तुमी मुळानूच भुरग्यांक डायबिटीज उत्पन्न करता। गुरवार बायलेकूय तुमी खावपाक जाता, म्हणजे गुरवार बायलांक भितूर पोटान जे भुरगे आहा ताका जल्मा येवच्या पयलींच ताका डायबिटीज पोटान लागू करता काय कितें अशें आमकां याद दिसता। म्हणल्यार मेडिकल फॅकल्टी आसा ते प्रायवेट हे जे चलयता आपले जाल्यार तांकां फायदो करूंक पळयता कितें ते कंपनी पळय कोण आसा ताकाच फायदो, आनी मिनिस्टरान कितें आसा बॅगां मेळटा, ही डायरेक्टर बी भितर बेश्टी बसून आसता थंड एसी, तांकां बॅगां मेळ्ळे की जालें, पाड पडना सगळें तांकां दिता। आमी भुरग्यांक हे दिता, हे दाखयता ती पेपरार काळे धवे बरें आसता, व्हिडिओचेर बी बरी सांगतात, प्रेसाक बी बरी सांगतात, पण तेतून कितली मात्रा पर्यंत लोकांक त्याच्या भुरग्यांक फायदो आसा का ना हे कोणे पळोवप, हे हेंच्यांनीच पळोवप न्ही। म्हणजे तुमी सगळ्या वाटेन त्रास करून तुमची बॅगां भरपाक, तुमकां आजेचो बोटो घेवपाक तुमी लोकांची नाशाडी करता आनी जाता इतली भुरगीं काबार जावची म्हणून तुमचो उद्देश आहा काय कितें अशें आमकां दुबाव मारता। थँक्यू।